सुवाते सांगाता मेळटा थंयसरा तांचे मोदेगा थंयसर जोगवाते सांगाता मेळटा थंयसरा तांचे मोदेगा येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो जिविताचे बेसावानी उरते करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो जिविताचे बेसावानी उरते करतलो येसू संगी रावो येया तुमी धावो ताचे संगी जियो येया करपा सोडो येसू संगी रावो येया तुमी धावो ताचे संगी जियो येया करपा सोडो मोग करो धैर्य सोडो मोग करो धैर्य सोडो येया तुमी ताच्या पाया तळा येया तुमी ताच्या पाया तळा थंयसर जोगवाते सांगाता मेळटा थंयसर आसा तांचे मोदेगा थंयसर जोगवाते सांगाता मेळटा थंयसर आसा तांचे मोदेगा दितलो रावतलो तांकां सांगात दितलो जिविताचे बेसावानी वर्ते करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो जिविताचे बेसावानी वर्ते करतलो येसू संगी चलो तांचो फाटल्यान करो ताच्या बेगीन आसो तांचो वासरो सोडो येसू संगी चलो तांचो फाटल्यान करो ताच्या बेगीन आसो तांचो वासरो सोडो जीव सोडो उर्बा वाडो जीव सोडो उर्बा वाडो येया तुमी ताच्या पाया तळा येया तुमी ताच्या पाया तळा थंयसर जोगवाते सांगाता मेळटा थंयसर आसा तांचे मोदेगा थंयसर जोगवाते सांगाता मेळटा थंयसर आसा तांचे मोदेगा दितलो रावतलो तांकां सांगात दितलो जिविताचे बेसावानी वर्ते करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो जिविताचे बेसावानी वर्ते करतलो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा सोमोग आणि पवित्र आत्म्या सव आमचो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू ते मोगाच्या भावान आणि भयण्यानो आम्ही कोणाची आम्ही या संवसाराची आम्ही आमच्या आवय बापायची आम्ही आमच्या भाव भयण्यांची इष्टामंत्रांची आम्ही खंयच्या धर्माची जातीची कुळयेची जनांगाची खंयच्या भाशेची आज हे सत आम्ही जाणा जायची आम्ही संसार येवच्या पयलीं आम्ही कोणाचे जावन आसल्या हो संसार सांडून गेल्ल्या उपरांत आमी कोणाची जावन आसतल्या देखून संवसारांत आसतनाच आमी ताची जावन जियेता तर तोच आमकां राखता आनी सांबाळटा आमच्या हर एका गरजान तो आमकां पावता देखून हांवें आनी तुवें आमी जायची जेजूची आनी तो जायचे तुजो आनी म्हजो आमचो जेजू तो म्हजो आनी हांव तुजो हें ल्हानशें सत ल्हानशा मागण्याद्वारे आमी शिकल्या देखून ह्या सतांत आमी तीर रावया आनी ह्या सतांत तीर रावंक आमी सुकल्या तर जेजू लागचें भक्साने मागया आनी हेरांक ह्या सतांत हाडूंक आमी सुकल्या तर एकामेकाच्या भक्साने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सरपदरा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो मनान चिंतून तोंडांत सारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदां सांगपा मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना मागता सर पुदा देव आमची काकळत करून सर आमची पातखां बुकसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो
Sumia kakluta, Sumia kakluta, Krista kakluta, Krista kakluta, Sumia kakluta, Sumia kakluta. महिमा देवा गोसर्गे आणि शांतीच्या इष्ट संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गेच्या राया सर्ववेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवासा तुझ्या चोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता सुम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकट्या स्फोट सुम्या देवा देवाचे शेषे तो संसाराचे पाताय आमची काकृत तो बापाच्या तुझ्या घोसलाय आमचे मागणे मानून घे इतक्या पवित्र संगाती देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर. प्रार्थूया. सर्गींच्या आबो मोगळ बापा तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता मारिफात सर्गींच्या राजाचे सर घोट सता मिस्ते तू आमकां कळीत कन त्या राजा खातीर तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर तुवें आमकां विंचून काडलाय आनी ती वाट तुवें आमकां दाखयली आसता सदांच तुजे सशी येवन पावोंक तुज्या उतरां प्रमाणे जियोंक जाय आसली कृपाने आदार आशिर्वाद तूं आमकां दी. हे मागणी आमी करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. Daniel chapter 7 1 to 14. Daniel chapter 7 1 to 14. 4 मोनजातीचें दर्शन. बॅबिलोनाच्या राया बेल्जराच्या राजवडकीच्या पयल्या वर्सा दानियल आपल्या अंथरुणार आड पडोवन आसतना ताका एक सोपान पडलें आनी ताचे तकलेंत दृश्य दिसलें. ताणें तें सोपान बरयलें. ताणें हाचें वर्णन हे परी केलें. हांवें दानियेलान रातीन दर्शनान हें पळयलें. अंतराळाची 4 वारी व्हडल्यो समंदीर आलयतली. त्या समंदिरांतल्यो 4 व्हड मोनजाती भायर सरल्यो एक दुसरे भशेन दिसनातली. पयली मोनजात सिंहा भशेन दिसतली पूण तिका गिधाचे पाकाटे आसले. उपरांत हांव पळयत आसतना तिचे पाकाटे काडले आनी तिका धरणी वयली वयर उबारली आनी मनशां भशेन 2 पांयांनी उबी केली आनी तिका मनशाचें काळीज दिलें. उपरांत हांवें आनी एक दुसरी मोनजात देखली. ती आस्वेला भशेन आसली. तिचे एक बुजू वयर आसलें. तिच्या तोंडान दांतां मोदें 3 बरयो आसल्यो आनी तिका कोण म्हणटलो ऊठ आनी जाय तितलें मांस खा. हाचे उपरांत हांव पळयत आसतना वागुटा भशेन आनी एक मोनजात म्हाका दिश्टी पडली. तिका पाटीर सुकण्याचे 4 पाकाटे आसले. 4 तकल्योय आसल्यो आनी तिका अधिकार दिल्लो. हाचे उपरांत रातच्या दर्शनान हांवें एक 4थी मोनजात देखली. ती भयानक भिरांकूळ आनी बलिश्ट आसली. तिका व्हडले लोंकडाचे दांत आसले. सगळे साबून ती पिठो करतली आनी उरलेले ते आपल्या पांयांनी मस्तितली. आदल्या मोनजाती प्रास ती वेगळी आसली आनी तिका 10 शिंगां आसली. हांव
ही शिंगां पळयत आसतना ताचे मोदें आनी एक शिंग एक धाकटुलें शिंग भायर सरता तें म्हाका दिश्टीक पडलें. ताका जागो करून दिवच्याक पयल्या 3 शिंगांक उमटून काडली. ह्या शिंगांक मनशाच्या दोळ्यां सारके दोळे आसले आनी बडाय उलोवपी एक तोंड. हांव पळयत आसतना सिंहासनां एका जाग्यार दवरली आनी एक जाणटो आपल्या आसनार बसलो. ताची वस्त्रां हिमा परी धवी आनी ताचे तकलेचे केंस कापसा सारके नितळ. ताचें सिंहासन एका उज्याच्या आकट्या परी आनी तांची चक्रां जळत्या उज्या परी. ताचे मुखार तावन एक उज्याची न्हंय वाळटली आनी हजारांचे हजार ताची सेवा करतले आनी 10,000 फावटी 10,000 ताचे मुखार आसले. न्याय सभेन बसका घेतली आनी पुस्तकां उगडली. तेन्ना ते सिंग उलयतले. त्या बडायेच्या उतरांच्या आवाजाक लागून हांव पळयत आसलो आनी हांव पळयत आसतना त्या मनजातीक जीवशी मारली आनी तिची कूड उज्यांत घालून तिचें भस्म केलें. हेर मनजातीची पदवी काडून घेतली आनी नेमलेलो काळ आनी वेळ पर्यंत तांकां जियोंक दिलें. हांव म्हज्या रातच्या दर्शनांनी पळयत आसतना मनशाच्या पुता सारको कोण एकलो मोळबाच्या कुपांतल्यान येता तो हांवें देखलो. तो जाणट्याशी आयलो आनी ताका ताचेशी व्हेलो. ताका दिली पदवी महिमा आनी रायपण. सगळ्या भासांचो लोक आनी राष्ट्रां ताची सेवा करतली. ताची पदवी ससनाची पदवी ती केदीस सोमची ना आनी ताचे राजवडकीचो केदीस नाश जावचो ना. देवाचें उतार हे देवाचे ओडपकार. हालेलुया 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 क्रिस्ता जय जय. हालेलुया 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 क्रिस्ता जय जय. क्रिस्ता जय जय हालेलुया क्रिस्ता जय जय हालेलुया क्रिस्ता जय जय हालेलुया क्रिस्ता जय जय. सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो. तुमचे सव्वे आसो. सालुखा परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुमका सोमिया. लुकासो शुभवर्तमान अवस्वर 21 वळ 29 तावन 30 आनी 3 पर्यंत. Luke's Gospel chapter 21 verse 29 to 33. अंजुराच्या रुखातावन पाट. उपरांत जेजून तांकां ही ओपार सांगली. अंजुराचो रूख वा हेर खंयचोय रूख पळया. तांकां अंकुऱ्यो फुटोवन पानां उसोंक जाताना गीम लागीं पावलो म्हणून तुमी समजतात. तेच परी ह्यो संगती घडलेल्यो तुमी पळयतास देवाचें राज्य लागीं पावलां म्हूण समजा. खरेंच हांव तुमकां सांगता ह्यो संगती घडल्या शिवाय ही संतत बिलकुल अंतरची ना. अंतराळ आनी पृथ्वी सरतली पूण म्हजीं उतरां सरची नात. देवाचें उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. अंतराळ आनी पृथ्वी सरतली पूण म्हजीं उतरां सरची नात. हाच्या पयलीं तुमकां हांवें एक सत्राय दिल्या भाव भयणीनो. जें कितें रसल्लें तें सक्कड नाश जातलें. जें कितें आसल्लें तें मात सदां काळ उरतलें. जें कितें रसल्लें सक्कड नाश जातलें पण जें कितें आसल्लें तें सदां काळ उरतलें. कालसी ल्हानशी साक्षां आयकली. ते शॉर्ट्स म्हणटात पळय जस्ट एका मिनिटा भितर कोणी उलयतात आनी एकलो सोम्या सेवाक म्हणटा मैं ईसाई नहीं हूँ, मैं क्रिश्चियन नहीं हूँ.
मैं ईसाई नहीं हूं, मैं क्रिश्चियन भी नहीं हूं, मैं धर्म में नहीं हूं, किसी भाषा में भी मैं नहीं हूं. तो कितें म्हणटा हांव क्रिस्तांव नहीं, मात्र न्ही हांव खंयच्या धर्मांत येना, खंयच्या भाशेंत येना, खंयच्याय राज्यांत येना म्हणटा तो. म्हळ्यार अर्थ कितें? जायते फावटी हांवें सांगलां, त्याच भावा बरी हांवें तुमकां जायते फावटी सांगलां, आमी खंयच्याय धर्मांत ना, आमी खंयच्या कुळयेंत, जनांगांत, भाशेंत, या खंयच्याय राज्यांत, राष्ट्रांत, तालुक्यांत, या जिल्ल्यांत, ह्या खंयच्याय वाड्यांत ना. कित्याक हें सदां काळगी, वो संवसार सदां काळगी, वो देश सदां काळगी, तुजें राज्य, तुजें जिल्ला, तुजें तालुका, तुजें कितें म्हणटात पंचायत, या वॉर्ड, या वाडो सदां काळगी. साबारपटी आमी चिंतना भाव म्हण, आमी अशें जियेता की वो संवसार ससनाच्या ससनाक आसा म्हणल्या बरी, उरता म्हणल्या बरी. जेजून कितें म्हणा, जुवांच्या पहिल्या पत्रांत वचो 2:17 जेजून कितें म्हणा, वो संवसार आनी ताच्यो वंदन्यो सगळ्यो नाश जातल्यो म्हणा देवान. जेजून ऐका 1 John chapter 2:17, संसार वो संवसार आणि ताच्यो वंदवण्यो आनी ताच्यो वंदन्यो अंतरतल्यो, पूण देवाची खुशी करता तो सदां काळबळटा. वो संवसार अंतरतलो. या मार्कस वांजेला वचो 13:31, मार्क चॅप्टर 13:31. अंतरळ आणि भूमी सरतली, पूण म्हजी उतरां केदींच सरची नात. अंतरळी सरतले. अंतराळ म्हळ्यार समजाता तुमकां? अंतराळार कितें आसा? आज सकाळी आमी गायलें, मळबार सूर्य प्रकाशला, पृथ्वेर उजवाड विस्तार, उठ मनशा तूं जागो तुझा, रसनार तुका मेळोंक आयला, मळबार सूर्य प्रकाश उजवाड विस्तारला, उठ मनशा तूं जागो तुझा, रसनार तुका मेळोंक. अंतराळ म्हळ्यार जें कितें आमी अंतराळार पळयता आकाशार न्ही, म्हळ्यार अंतराळार. पूण इंग्लिशांत हो तो शब्द हांवें वाचलो, हेवन एंड अर्थ वील पास अवे म्हूण घालां थंय. तर म्हाका कितें बटी हांव तटक्क जालो. हेवन वील नेवर पास अवे. हेवन म्हळ्यार कितें? सर्गाक अंत आसा, सर्गाक अंत आसा. अंतराळ आनी पृथ्वी अंतरतली, सर्ग सदां काळ आसतलो. देखून आमी संवसाराक चिंगी, आमी सर्गाक चिंगी म्हणून. हें तुज्या म्हज्या आमच्या मतीन कसं आसा. फिलिपिकारां बरोवन सांग पौल कितें म्हणटा वचो 3:20, फिलिपियन चॅप्टर 3:20. आमी संवसारचे नागरीक गी, आमी खंयचे नागरीक? ऐका, आमी जाल्यार सर्गींचे नागरीक. आनी उपरांत थंय तावन येवचो आसा त्या सडवणदारा सोम्या जेजू क्रिस्ताची आमी आतुरायेन वाट पळोवन आसा. आमी सर्गींचे नागरीक. ते आधार कार्ड केल्या तुमी, पान कार्ड दाखयतात, आधार कार्ड दाखयतात, पासपोर्ट दाखयतात, ID दाखयतात, वय मू. सर्गींच्या राजाची ID कोण? तुजें आधार कार्ड न्ही. सर्गींच्या राजाची आधार कार्ड कोण तुजें आनी म्हजें? आमचें जेजू. जेजू परचे एका शिकवण्यात हांवें तुमकां सांगलें न्ही गे, संवसारांत आसतना जेजू तुजें थंय आसा जाल्यार सर्गार आसलो जेजू संवसाराक आयला तुजे खातीर, वय मू. पूण संवसारांत आसतना तूं जेजू थंय आसा जाल्यार संवसारांत आसतना जेजून तुका व्हेला सर्गार तो आसल्या कडेन. समजता? संवसारांत आसतना जर जेजू तुजे थंय आसा तर सर्गार आसलो जेजू खंय आयला? संवसाराक तुजे सवय देवान आयला, वय मू. पूण संवसारांत आसतना तूं जेजू सवय आसय जाल्यार तूं संवसारांत आसतना जेजून तुका खंय व्हेला? सर्गाक व्हेला. ल्हान ल्हान उतरां भाव भयणीन. तर आमी खंय आसाचे? कोणा थंय आसाचे? जेजू म्हजे थंय आनी हांव जेजू थंय. आमी वचताना जुवांच्या वांजेलांत वचो 14 आनी वोल्ट
23 जॉन 14:23 जेजू संवसारांत आसतनाच कशें बापाचो सवय आसलो आनी बाप जेजू सवय आसलो एक ऐका त्या प्रमाणे तुवें आनी हांव आमी संवसारांत आसतना अशें आसूंक जाय कशें ऐका जॉन 14:23 जेजून ताका जाप जेजू ताका जाप दिली जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजे उतर पळटा तवळ म्हजो बाप तसो मोग करता म्हजो बाप तसो मोग करता आनी आमी दोगी ताचेशी ताची थंय वस्ती करतले त्या वचून 10:11 वास जॉन चॅप्टर 14:10-11 हांव बापा सवय आसा आनी बाप म्हजे सवय आसा हे तूं सत मानिनाय आतां सांगा आमचो बाप ते आसा कीर्तन 115 वळी एक सांगता ऐका Psalm 115:1-3 ऐका आमकां न्ही सर्वेस्वर आमकां न्ही बघा तुझ्या नावाक फावो कर महिमा तुझ्या मोगानी विश्वासीपणा पासत तुमचो देव खंय आसा अशें राष्ट्रांनी कित्याक म्हणचे आमचो देव सरकार आसा आतां कितें म्हणटा देवाचें उतर आमचो देव खंय आसा आनी हांगा जेजू कितें म्हणटा आतां कितें वाचलें जॉन 14:10 हांव बापा सवय आसा हांव बापा सवय आसा संवसारांत आसतना जेजू कोणा सवय आसलो बाप ताचे सवय आसलो म्हणटाना बापा सवय जेजू खंय आसलो सरकार आसलो मात्र न्ही मुखार कितें म्हणटा तो हांव बापा सवय आसा आनी बाप म्हजे सवय आसा पळय न्ही बापाकच संवसारांत आसतना ताणें आपणायला बाप म्हजे सवय आसा आनी हांव बापा सवय आसता म्हणटा संवसारांत आसतना तो बापा सवय सरकार आसा संवसारांत आसतना तो संवसार असो जावन जियोंक ना भावा भयणीनो केदींक जेजू 33 वर्सां संवसारांत आसतना एक घडी तरी ह्या संवसार असो जावन तो जियोंक ना जो म्हणजे 17-15 ऐका जॉन चॅप्टर 17:50 संवसारांतले तांकां काड म्हण हांव काड म्हण मागिना पूण तांकां वायटांत हांव तांकां राख म्हण मागता जसो हांव संवसार असो पळया न्ही हांव संवसार असो न्ही तशेंच तेय संवसाराचे न्ही देखून आज आमी संवसार कितले चिटकाले हांव न्ही आमकां 6 जाणांक मरणाचें बें कित्याक आमी संवसाराक चिटकाल्या देखून आमी सर्गाक चिटकाल्यार आमी राखता केताळेपटी वचून ते पावता म्हणून कोण ह्या संवसाराक चिटकाला खंडी जावन ताचे थंय मरणाचें बें आसा कोण सर्गाक आशेला तो राखता कोणी म्हळें आमी वाचता फिलिपिकारांक बरयल्ल्या पत्रां वाचूं 1:20-23 ऐका सांपाल कितें म्हणटा ऐका म्हाका मरचें म्हळ्यार कितें म्हाका वाचचें म्हळ्यार कितें हांव मरता कित्याक वाचता कित्याक ऐका हिस्स म्हजी कतकती आशा आनी म्हजो बरवसो हांव कित्यांत लजेक पडचो ना हांव खंयच्याक लजेक पडचो ना पगार जशें आदीं तशें आतांय हे म्हजे सगळे कुडी वरवीं ती वांसो वा ती मोरो क्रिस्ताक महिमा जातली पळय बिलकुल ताका कंत ना आज आमी 6 जाण पिड्यांत आसतना आमी आनीक पिड्यास्त कित्याक जाता आमी आमकां आमची कंत पिडेचेर ह्या प्रमाणे तुजे म्हजे आमची चिंता आपासत जाल्यार पिडा येवं दी वडोली भावान सांगलें न्ही धाकट्यार सांगता ना तुका पिडा आसना म्हणून पॉझिटिव्ह न्ही कालच आनी एक ल्हानसो विडियो हांव आयकतालो म्हाका धाडला त्या भद्रावतींत त्या भयणीन एकलो हिंदू पंडित म्हणटा मनीस जालो हर एकलो 99% नेगेटिव्ह थिंकींग करता खंय मनीस जालो हर एकलो 99% नेगेटिव्ह थिंकींग करता आनी तो नेगेटिव्ह थिंकींग करता देखून सगळें नेगेटिव्ह जाता आनी जर तर तूं तुज्या जिवितांत 99% पॉझिटिव्ह थिंक करताय ते पॉझिटिव्ह पळय तुवें थिंक केल्लें ते तुजें ते पॉझिटिव्ह जाता समजलें उडयले भावान सांगलें न्ही म्हजो जेजू म्हजे सवय आसा म्हाका भिरांत ना तेदा तुजें थंय भिरांत ना हांव मेल्यार जेजू जियेल्यार मेले आसो तेदला तुका मरणाची भिरांत पॉझिटिव्ह थिंकींग कोणें सांडल्यार रे म्हजो जेजू म्हाका सांडिना वय मू पॉझिटिव्ह थिंकींग देखून जेन्ना जेजून म्हळें पेद्रूक जुवांस वंजेला वचोन 6 आनी 7 आनी 7 आनी 8 ऐका जॉन चॅप्टर 6:66-68 हाचे उपरांत जेजूच्या शिसां भितरले 7 जाण ताचो सांगात सांडून पाटी पडले 7 जाण जेजूच्या काळार 7 जाण ताचे सांगात आसले सांगात सांडून पाटींग गेले तवळ 12 जाणांक जेजून म्हणलें तुमी वचोंक सोदतात गेल्ल्यांक काय म्हणून तुमी वतात म्हाका सांडून म्हणून
जेजू सांगत आसल्ल्यांक जेजू म्हणटा कितें म्हणटा तुम्ही वसोंक सोदतात गे. सिमोन पेद्रून ताका जाप दिली. कसली जाप दिली? पॉझिटिव्ह की नेगेटिव्ह? ऐका. सोमिया आमी कोणासरशी तुजे लागीं आसात उतरां सासनीक जिविताची. पॉझिटिव्ह म्हळ्यार अशें तो जेजू सांगता रावलो, जेजू ताचे समोर रावलो आनी त्याच खातीर आखेर पर्यंत तो जेजू खातीर जियेलो आनी जेजू खातीर मेलो. आज भाव भयणीनो, हाज्या पयलीं आमी एक कालान गे प्रोवर्ब चॅप्टर 18 वर्स 21 गे या चॅप्टर 21 वर्स 18 दोनी तुज्या मरण आनी जिवीत मरण आनी जिवीत जिबेचे अधीन आसात. ती मोगान वापरतात, ती तिचे फळ खावंक पावतात. मरण आनी जिवीत तुज्या जिबेंत आसात. मरण आनी जिवीत जिबेचे अधीन आसात. ती मोगान वापरतात, ती तिचे फळ खावंक पावतात. देखून आज पळया न्ही कितलें आसा देवाचें उतर आयकल्या उपरांत न्ही. आज कोणी पिडेस्त आसा जाल्यार मरणाचे तनीर आसा जाल्यार देवाचें उतर कितें म्हणटा 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 15 वर्स 51 परत तुम्ही वाचा. कितें वाचा? ऐका 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 15 वर्स 51. आता एक गुट हांव तुमकां सांगता म्हणटा सांग पावल. कितें तो गुट? आमी सक्कड मरची ना पूण आमी सक्कड रुपांतर जातले. कसलो गुट? आमी मरण न्ही, मरण फातक्यांक. जेजू ते आसल्यांक जेजू एकवटांत आसल्यांक मरण जेजूनच म्हणूंक ना गे भाव भयण मारताक जो असो म्हणजे असो 11 25 केतात कोण म्हाका सात मानता. ऐका जॉन चॅप्टर 11 वर्स 21 25 जेजून तिका सांगले, जेजू तिका म्हळें हांवच पुनर्जीवंतपण, हांवच तो जीव. जो कोण म्हाका असत मानता तो मरत जाल्यार जियेतलो. आज बोल्या न्ही आज की सगळ्यांनी मरणाची खबर ऐकून मेला म्हणटा. कोणाच्या मतीन तेना ना तो जियेता म्हणल्यार कोणाच्या मतीन तेना. आमी कुडीक मुखार दवरला भाव भयणीन. मनीस म्हळ्यार कूड न्ही, मनीस म्हळ्यार कोण? आत्मो. तुजो आत्मो जियेता जाल्यार हाज्या पयलीं ते फुडें देवाचें उतर काण दिलां तुमकां जॉन 6 वर्स 63 जीव दिवंस प्रेरक आत्म्यान मनशाची कूड खंयच्याच उपकारना. देखून कुडीक मुखार दवरल्यार तुमचो जीव नासता. ऐका जीव दिवंस प्रेरक आत्म्यान मनीस खंयच्याकी उपकारना. मनीस म्हणजे मनशाची कूड इंग्लिशान फ्लॅश इज युजलेस म्हण घाला खंयच्याच उपकारना. हांव तुमचे लागीं उलयला ती उतरां आत्मीक जीव दिवची. आज सारकें हो संवसार नासता. संवसारांत कितें पुराय रचलां तें सगळें नासता. मनशांनी कितें केलां सगळें नासता, खंयचेंच उरना. आमी वचता न्ही मार्काच्या वांजेलान अवस्था 3 वळ 31 व्हडलें देवाळ पळोवन सोबीत तें जेरुसलेमांतलें मंदीर पळोवन जेजूचे शिश्य कितें म्हणटात ऐका. मार्क चॅप्टर 3 वर्स 31. मार्क चॅप्टर 13 1 and 2. जेजू देवळांतलो भायर वेताना मार्क चॅप्टर 13 वर्स 1 and 2. जेजू देवळांतलो भायर येता आसतना ताच्या शिसा मदलो एकलो म्हणालो पळय मेस्त्री, कसले फातर कसली बांदपाही. जेजू ताका जाप दिवन म्हणालो ही सरवड बांदपा तूं वड बांदपा तुमी पळयतात मग. हांगा फातराचेर फातर आसो ना. सक्कडी कस लावन घालतले. चिद्या माव भयणीनो दोळे उक्ते 2 चिद्या. कालच्या दिसा कितें जालां हाँगकाँगान तुमी जाणात गे एकच फावटी 7 व्हडली बिल्डिंगां एकच फावटी उजो लागला. 7 बिल्डिंगां व्हड बिल्डिंगां 2 फ्लोर 4 फ्लोर 10 फ्लोर न्ही, मल्टी स्टोरीड. आनी कितलोसो शंबरांनी लोक मरण पावला. तांकां लेख ना, तुजो पालवंक कितें जायना तांकां. आनी आज आमी कोणाक मुखार दवरला? संवसार मुखार दवरता न्ही आमी. कोणाक मुखार दवरीची? खाली तोस आजी तोस फाल्यां तोस ताका मुखार दवर. कोण तो? हिब्रूस चॅप्टर 13 and verse 8. जेजू क्रिस्त काल आज आनी सदां सर्वदा. जेजूक काली तोस
आजी तस आणि सदा काळी तस स्वामी जेजू तस काल आज तस सदा काळ तस आता आणि सदा स्वामी जेजू तस काल आज तस सदा काळ तस आता आमी केदाळे चिंचे भाव भयणीनो म्हजो बाप सरोन आतां वय सुमार 14 वर्सां जाली म्हणजे आवय सरोन सुमार 40 वर्सां जाली आमची तितली वर्सां गे पूण हांव आनी तूं आमी वचून तांकां मेळटाना ती आमकां मेळटाना ही 40 वर्सां न्ही ही 15 वर्सांनी कालच मेळिल्लें हांव आज मेळ्ळ्यार बरी जाता आतां हांव विकींग गेल्यार म्हज्या उपरांत तुमी येतात न्ही 6 वर्सां उपरांत हांव तुमकां मेळना थोड्याच दिसांनी हांव मेळिल्ल्यार बरी तुमकां मेळटा तुमी म्हाका मेळटात जाणात गे तुमी हे काल दीस हप्तो म्हयनो वर्स आनी कितें म्हणटात हें पळय हें जुबल्यो हें पळय संवसारा संबंद जाल्ले हे संवसारा संबंद जाल्ले तुमच्या आबाक तुमी पळयलाय तेणें आबाकूच पळोवं नाका आबाच्या आबा पळयलाय तो आसाय आसलो की ना आतां आसाय खंय गेलें ताजें पुराय ताजें आस्त ताजे कडेन आसाय ताजो दुडू ताजे कडेन आसाय ताजो जागो ताजें घरदार ताजे कडेन आसाय ताजी बायल ताजे कडेन आसाय ताजीं भुरगीं अय्यो तो ती संवसारांत आसतना नासली ताजे कडेन नात खंय हो संवसार ताजे सवय रावताय आतां थोड्या वर्सां उपरांत तुका आनी म्हाका आमकां कोणी वळखता सांगा आतांची पिळगी कोण म्हाका पळयतात आयकतात ती म्हाका वळखतात वय मू आनी एक 50 वर्सां वचून दित ओ जेरी म्हणलो आसलो म्हण कोणाक खबर आसा गे फोंडार वाचल्यार आनी खंय एकाले रजिस्टर पळयल्यार तांकां वळख मेळटा गे आमी कितले पिशे बळ्या न्ही गे पूण हांव आसा म्हणलो काल आज सदां हांव तस्सो म्हणलो हांव आल्फा म्हणलो ओमेगा म्हणलो हांव पयलो म्हणलो निमानो म्हणलो हांव आरंभ म्हणलो अंत म्हणलो हांव मोग म्हणलो हांव शांती म्हणलो हांव उजवाड म्हणलो सांगा ताजे सवय आसा जाल्यार आमी आसतले हांव आनी कोण त्या उजवाडांत आसात त्या उजवाडांत आमी आसा तर कोण त्या उजवाडांत आसा तांचे सवय आमी आसा देखून हांवें जायते पड सांगलां तुमी पातेनातले ते तुमकां सोडटा कोण सोम्याच्या एकवटांत आसात ताका वळखून ताका सत मानून ताजो मोग करन तांच्या सवय हांवूय आसा हांव म्हाका हय त्या एकवटांत आमी आसा कित्याक सोम्यान तांकां एकवट येयला तर जेजू म्हणून गे त्या आदल्या हप्त्यांत आमी आयकलें सोराक म्हळें की आजच तूं तांचे सवय त्या सोराक आजच तूं म्हज्या सवय म्हळ्यार लूक चॅप्टर 24:42 ऐका उपरांत तो जेजू लागीं म्हणालो जेजू तू राज पदवी घेवन येता आसतना म्हजो उगडास दवर जेजून कितें म्हळें हांव तुका सांगता आजच तूं म्हजे सांगता तूं तांचे सवय पोंडांत आसतलो तुज्या सांगातांनी तूं हांगा बसोन आसाय आजच तूं म्हजे सांगता वैकुंठांत आसतलो देखून हांवें सुरवेर सांगलें आमी जेजू सांगता आसचें चड गरजेचें उरलें खंयचेच लेखाक धरिनाकात भाव भयणीनो हांव जेजू सवय जेजू म्हजे सवय तितलेंच पुरो म्हाका वो धर्म वो पंगड काले म्हणटात वो संस्थो ही सभा ही न्ही परमनंट न्ही देखून हाच्या पयल्या वचपाक म्हाका आयको मेळटालें आयकताना भिरांक कोळ्ळें गी पूण ताजो अर्थ कितें म्हळ्यार आमकां मागीर तोच सुद्दां नेल सांगता आयकोवया हाच्या पयल्या वचपांत दनियेलाच्या पुस्तकांत अवस्वर 7 वळी 1 ते 14 पयलें आयकोवया 4 मन जातीचें दर्शन कितें सांगलां थंय 4 मन जातींचें दर्शन पळ्यांनी गी ह्या संवसारी रायांक मन जातीक सरी केलां ह्यो असली मन जाती न्ही तुमी वाचल्या प्रमाणे मन जातीचे गूण आसले राय उडास करा हिटलर आसलो की ना सद्दाम आसलो की ना हांगा इदी अमीन म्हणलो आसलो की ना आतां ही नॉर्थ कोरियांत तो आसा की ना रशियान आनीकलो आसा की ना आसा की ना आमच्या इंडियांत न्हय लागी आयला की तुमकां मन जातीचे गूण आसले
क्रूर मन जातींक सरी केलां तांकां. क्रूर मन जातींक सरी केलां तांचे राज आनी आमी तांकां वयर दवरता. खंयचेंच उरचें ना म्हणल्यार तुमकां समजतलें. खंयचो सरकार उरचो ना. आमच्या कर्नाटकांत ती जटापटी बाबा म्हाका बसाचें ते कदल ते काण सोडल्यार जायत न्ही. धरणीर बसा न्ही दोगी. सेवा करच्या बदलाक कालत्यापणान म्हाका बसोचें पळय न्ही. तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आसलें येवंक नजो बाव हांव म्हजें म्हाका म्हणलें येवंक नजो. आमी जेजूच्या एकवटांत आसचें गरजेचें. जेजू कोण बारचें गरजेचें. जुवान सुवांजेला 12:32 जॉन 12:32 जेजूनच म्हळां म्हाका तुमी उसूबारा आनी हांव तुमकां म्हजें तें व्हरतलो. आयका. आनी म्हाका धरणीर तावन उसूबारलेल्या सर्व मनशांक हांव म्हजें तें व्हरतलो. आज आमी सगळ्यांनी कोणा तें आकर्शीत जायची. आमच्या शिकवण्यात वारी तुमी कोणा तें आकर्शीत जायची न्ही. जेरी आज आसा फाल्यां आसचो ना भियेनाकात. आनी उरले शिकोवन दितले आज आसतले फाल्यां आसचे नात वय मू. हर एक तुज्या हांगा गायना मुखार कोणा ती तुमी लागीं सराचे. हर एक साक्षे द्वारी कोणाक तुमी लागीं सराचे. हर एक सेवे मुखार कोणाक लागीं सराचे. हें गरजेचें. हांव म्हज्या जेजू खातीर करता. मदर तेरेजान म्हणलें न्ही हर एक काम तिणें केलें कोणा खातीर न्ही. भारत रत्नान जोडच्या खातीर. भारत रत्न दिल्लींत आसता तिका आज तिणें केलें पुराय मतांतरा खातीर म्हणून. तिणें मतांतरा खातीर करूं ना. तिणें केल्लें सकट जेजू खातीर. म्हज्या ल्हाना भावा केतें तुमी केल म्हाकाच तुमी. म्हज्या ल्हाना भयण्याक केतें तुमी केल म्हाकाच तुमी. देखून हांगा पळया हे 4 एकदम भिरंकूळ मनजती विशयान कितें बरयलां आयका. बाबिलोनाच्या राया बेलशज्जाराचे राजवटकेच्या पयल्या वर्सा दानियेल आपल्या आंदोलनार आड पडून आसतना ताका एक सोपण पडलें आनी ताचे तकलेंत दृश्यां दिसलीं. आतां सोपण पडलें म्हणटा हें सोपण न्ही दर्शन ताका. आनी ताका स्वप्नांत कितें जाता तर दृश्यां दिसतात. देखून म्हणटा दर्शन. दोळे बंद आसात पूण स्वप्न कळटा. तुमकां स्वप्नां पडटात मग तुमी स्वप्नांत पडटात. जायते फावटी स्वप्नांत तुमी पडटात न्ही. आतां जायतीं दृश्यां देखलीं ताणें तें सपन बरयलें. पळय न्ही साबार फावटी तुमी तुमची स्वप्नां सांगतात न्ही गेरांक हांगा बरयतात तो ताजीं दृश्यां बरयतात. कितें बरयता तो ताणें हाचें वर्णन हे परी केलें आनी पळयलें तो वर्णिता. ती दृश्यां ताणें पळयल्लीं तो वर्णन करून बरयता. हांवें दानियेलान राती दर्शनांत हें पळयलें. अंतरळाची 4 वारी व्हडलो समंदीर हालयतली. त्या समंदिरांतल्यो 4 व्हड मनजाती भायर सरल्यो एक दुसरे भशेन दिसनात. पळय न्ही 4 मनजात्यो भायर सरल्यो आनी कोणूच एका रितीन नात एका सारकी नात. ती एका सारकी दिसनातली. देखून संवसारांत कितलीं राज्य येवन दी राय येवन दीत या खंय प्रेसिडेंट येवन दी प्रायम मिनिस्टर येवन दीत या काल म्हणटात डिक्टेटर्स येवन दी. कोणी एकच सारको ना बाबा म्हणटा तांचें राज एकच सारकें ना. आनी तांचें राज सदां काळ उरचें राज न्ही भियेनाकात. हांगा तुमकां आयकूंक मेळटलें एक एक कशी आसात म्हणून. पयली मनजात कशी आसली. पयली मनजात शिवां भशेन दिसतली. शिव शिव पपाचें न्ही शेळये बरी शिव म्हणटा ना. पेद्रूच्या पहिल्या पत्रांतच पेद्रू सांगता न्ही आवाजवर 5 आनी वळ 8 कितें म्हणटा जागी जाया जागृत रावा तुमचो वैरी देवसार हळे देवसार गरोज घालतल्या सिमा बरी कोणाक गिळचे म्हूण सोदून भोंवता. देवसार गरोज घालतल्या सिमा बरी. आनी हांगा पयली म्हणजे सिंहा बरी दिसतली पूण तिका गिदाचे पाकटे आसले. सिंहा बरी हंकार आनी गिदा बरी उपची एक सवय. पाकाटे पाकाटे म्हणटात गो तुमकां समजता मग पाकाटे पुटल्यात गो तुका म्हणटात कितें बरी उपता तूं म्हळ्यार सर्त कितें अहंकार आनी गर्व आनी आपणाची खुशी करूंक.
ताका गिदाचे पाकाटे आशिल्ले. उपरांत हांव पळयत आसतना तिचे पाकाटे काडले आनी तिका धरणी वयली वयर उबारली आनी मनशा भशेन 2 पायांनी उबी केली आनी तिका मनशाचे काळीज दिलें. आतां गूण मनजातीचे रूप मनशाचे म्हणटा समजायचें तुमकां. ह्या संवसारांत राजवट चलयतले, अधिकार चलयते, पदवी चलयतले असले मनीस तांकां पदवी आयली म्हणटाना आपशंत ते कितें जातात? सिंहा बरी, जंगल का राजा, या गिदा बरी न्ही गी. एक हांवें विडियो पळयलो. उडत भावान सांगिल्ल्या प्रमाणे एक व्हडलो गीद येवन कडपाचेर बसता. त्या कडपाच्या माटांत एक चिट्टे वाघ आसा. त्या वाघान गिदाक धरलें. गिदाक धरलें म्हणटाना त्या गिदान कितें केलें? दोनी पांयाच्या नक्षांनी वाघाक धरून उखलवून उबोवन गेलो. कोण गट? गिदान वाघाक उखलून गेलो आकाशाचेर. देखून स्वभाव गिदाचो स्वभाव, ह्या वाघाचो स्वभाव, ह्या सिंहाचो स्वभाव. पूण दिलां काळीज मनशाचें, दिल्यात पांय मनशाचे. आनी उपरांत हांवें आनी एक दुसरी मनजात देखली. ती आस्वेला भशेन आसली. पळय, आनी एकल्याचें रूप आस्वेल. आस्वेल म्हळ्यार समजता मू? आस्वेल म्हळ्यार कितें? खाराडी बेर म्हणटात आमी. आस्वेला बरी. तिचें एक भुज वयर आसलें. तिच्या तोंडान दांतां मदें 3 बरयो आसल्यो. आस्वेलां पळयलां तुमी? खाराडींक पळयलां मू? साबार पड खाराडी येवन कशें संहार करतात. आनी हिचेय पळय दांतां मदें 3 बरयो आसल्यो. म्हळ्यार तेणें कितें बरयो म्हणटा कितें तेजे? बरयो म्हणटा ग्रास येयलां संहार केला. देखून ग्रासूंचो उरल्यांचेर पदवी अधिकार चलोवन ग्रासूंचो गूण तिचो. आनी तिका कोण म्हणटलो उठ आनी जाय तितले मांस खा. आनी मांस खातेले न्ही. मांस खातेले म्हळ्यार समजता तुमकां? दुकरा मांस खातेले न्ही. उपास करतना मांस खावन नजो, पूण मांसां खातात न्ही. कसले गूण तुज्या मुखार दवरल्यात मुखार. हाचे उपरांत हांव पळयत आसतना वागुटा भशेन आनी एक मनजात म्हाका दिश्टी पडली. वागुटा भशेन आनी एक मनजात. तिका पाटीर सुकण्याचे 4 पाकाटे आसले, 4 तकल्योय आसल्यो आनी तिका अधिकार दिल्लो. पुराय मनजातीचो एक रूप, पूण गूण पळया न्ही त्या मनजातीचे. वाघाचे मात्र न्ही, आनी खंयच्याचे? आस्वेलाचे, सिंहाचे, गिधाचे. बिरांकूळ म्हळ्यार नास भाव भयणीनो. आनी हाचे उपरांत रातच्या दर्शनांत हांवें एक 4थी मनजात देखली. ती भयानक, बिरांकूळ आनी बलिश्ट आसली. तिका व्हडले लोंकडाचे दांत आसले. सगळे साबून ती पिठो करतली. आतां लोंगडाचे दांत म्हणटा जेसीबी म्हूण चिंती नाका. आतां जेसीबी कशी पिठो करता म्हळ्यार आमकां बरें कळटा. हय मू, हय की न्ही? जेसीबी जावन दी, हिताची जावन दी, वय की न्ही? कितले बळ आसा तांकां. असले गुडे जावन दी, असले व्हडले व्हडले फातर जावन दी, कशें ते पिठो करतात वय की न्ही? लोंगडाचे दांत म्हळ्यार पळया न्ही. म्हळ्यार असले एक राज येतले म्हणून. ह्या संवसारांत जायती राज आयल्यांत. आनी उपरांत तुमी हेजो गुंडायेन तुमी अर्थ केल्यार हें कोणा विशयांत जाणात की जेचे राज नाश करूंक पळयल्या ताजे पयलीं आयिल्ल्या राजा विशयांत. पयलें बॅबिलोनियन राज आयलें. ताजे उपरांत तुमी जाणात की आनी खंयचें राज आयलें तें हांचें आयलें, ग्रिकांचें आयलें. ताजे उपरांत रोमागरांचें आयलें. जायती राज आयलीं. खंयचें उरलां घेता सांगा? ती पुराय वचून पळया न्ही. आतां पयलीं आसली राजा आतां आमच्या भारतांत कसले कोण पळय रायनातले सांगा? आमच्या दक्षिण भारतांत टिप्पू आसलो की ना? आतां आसा? आतां बरें पट्टू जाला. टिप्पू आसले, होयसळ आसले, चालुक्यास आसले, आनी कोण आसले? मोगल आसले, आनी कोण आसले? मोग नातले आसले. मोगान कोणी नातले. मोगाल आसले म्हळ्यार मोगान कोणूच नासले. देखून एकल्याचें राज मात्र बाळटा उरता ससनाक म्हणल्यार आमकां बेगीन आयकूंक मेळटलें. देखून आमी बेश्टेच आका ताका वयर दवरता. गोल्डन एज अशोकाच्या टायमार गोल्डन एज म्हणून. हें ना भाव भयणी ना.
कोणी येऊन दी त्या संवसारांत रास चलोवंक कोणूच सर्ग संवसारांत हाडूंक सकना सकसो ना बदलाक असलो संवसारच तांणी कितें केला एमकोंड केला आनी करतात देखून जेजू म्हळ्यार ह्या संवसार असो न्ही ह्या संवसारांत ना तुका शांती ना कित्याक ह्या संवसारांत राज असल्यांचे सोरांचे मातणी लुटकारांचे खुनीकारांचे फटकेऱ्यांचे देखून तेंच चलता संवसार खंय तरी सांगा म्हाका शांतीचें एक राज खंय तरी आसा जाल्यार सांगा म्हाका रोमांत आसाय रोमांत आसा म्हण चिंतात की तुमी भितरल्या भितर कितें जाता आमी तुमकां कळीत ना कितें धर्मांत आसाय धर्मा मदें कितें जाता आमी तुका कळीत आसाय आमकां जाय तें कळीत ना रिलिजियस बेसांत आसाय तांचे मदें कितें जाता आमी तुमकां कळीत ना एका फिरगेचेंत आसाय फिरगेचे मदें काल न्ही पोर आमी थंय मागण्या गेल्या फाटी येताना आमच्या बाबा वाल्लीन म्हाका विडियो धाडल्या मॅसेजी धाडल्या लक्ष इल्याक फिरगेचेंत तस मारामारी खंय माझी आनी आजी म्हणल्या बरी होय कॉलार धरून काल मान पडल्यात कपाटी संवसार कित्याक आज मनीस एकलो ह्या संवसारांत न्ही कितले दीस तुजे आनी म्हजे आमचे देखून व्यर्थ जायते फावटी आमी आयकलां म्हणून तुमी येदो पर्यंत वाचूंक ना जाल्यार उपदेशक म्हणलो बूक आसा न्ही तो बूक तुमी एक ह्या म्हयन्यांत आतां डिसेंबरांत एक 3 फावटी वाचून काडा मागीर ताका तुमकां ह्या संवसाराचो मोगी आसो ना हें परत संवसार हें जायचें तें जायचें हें खायचें हें नासाचें तें नासाचें म्हणली वडणी आसचें ना व्यर्थ सगळें व्यर्थ पूण कितें गरजेचें म्हणल्यार त्याच बुकांत अवस्व 12 वळी 1 सांगता ऐका अवस्व 12 उपदेशक अवस्व 12 आनी वळी 1 कितें म्हणटा तुज्या तरणाटपणाच्या दिसांनी तुज्या रसनारसो उगडास कर कश्टांचे दीस येवचे आदी आनी म्हाका तांतू कसलेंच सुख मेळोंक आनी कसलें सुख म्हाका मेळोंक ना म्हणून अशी सांगची वर्सां लागीं येवच्या आदी रसनारसो उगडास कर देखून त्याच कांतारांत आसा न्ही मळबार सूर्यो प्रकाशला पृथ्वेर उजवाड विस्तारला उठ मनशा तूं जागो तुझा रसना का मेळोंक जनाजा देवाक तो मनशा संवसाराक लोट्टूं त्या कोनशा पयलें आयकता पयसरा नाका सुख संतोष मेळटा तुका जनाजा देवाक तो मनशा संवसाराक लोट्टूं त्या कोनशा पयलें आयकता पयसरा नाका सुख संतोष मेळटा तुका आज आमी बाकी देवाच्या उतरावरी आमी खऱ्या निजा देवाक वळखून ताज्या हातान पडुल्ल्या आमचो भावार्थ भरोसो पती आनी विश्वास सकट कोणाचेर जेजूचेर ताज्या राजाचेर ताज्या पदवेचेर ताज्या राजवटकेचेर आनी उपरांत कितें जाता ती आनी उरलेले ते आपल्या पांयांनी मस्तितली आदल्या मनजाती प्रास ती वेगळी आसली आनी तिका 10 शिंगां आसली शिंगां म्हणटा न्हू तुमकां मती घेवची शिंगां पोटल्यान कर तुका शिंगां पोटल्यान रे तुका शिंगां म्हळ्यार देव सारा कित्याक शिंगां हांगा वस्त्र ते वेळार जायते फावटी गुंडाळ्यान तुमकां दाखोवन जालो शिंगां म्हळ्यार अहंकार गर्व देखून तो आंजांक शिंगां नात आसा ते पळयल्या तुमी आंजांक शिंगां पळयल्या ते आनी ती चूप शिंगां कोणाक आसतात घरा आसल्या मनजातीक आसतात की रानांतल्या मनजाती कित्याक अर्थ कितें घरच्यो मनजात्यो लाड्याकडच्यो पळयल्या ते पूण रानांतल्यो क्रूर मनजात्यो देखून तो किर्तन 104 वळ 20 सांगता न्ही तूं काळोख धाडटाय आनी रानांतल्यो मनजात्यो भायर येतात म्हणून आयका Psalm 104 verse 20 तू काळोख धाडटा आनी रात जाता तेन्ना रानांतली सावजां भोंवंक लागतात काळोखान भोंवंक लागतात देखून अशें ह्यो पुरो मनजात्यो क्रूर मनजात्यो काळोखाक संबंद जाल्ल्यो आनी काळोखाच्या कामाक संबंद जाल्ले
आनी कितलीं शिंगां पळया न्ही ती तितलीं शिंगां येतना मोदें ती शिंगां नाश करूंक आनी एक शिंग उब जाता ऐका हांव ही शिंगां पळयत आसतना तांचे मदें आनी एक शिंग एक धाकटुलें शिंग भायर सरता. आतां कोणीय जळाय जावन येता म्हणजे येता तो नॉर्थ कोरियाचो आसा असो गुंड गुंड आसा दीस वेता वेता ल्हान जाता की म्हातारो जाता अशें काय जाता की ना पूण मनीस चिंता गे फाल्यां ह्या जाग्यार आनी कोणी येता म्हणून फाल्यां म्हाका कोनशान वचून बसाचें पडटा म्हणून देखून आज भाव भयणीनो आमी गद्देचेर आसतना पदवेचेर आसतना आमकां अहंकार रिटायर्ड जाल्या उपरांत कोणी आमकां वंकिनात लेखिनात सबारपोटी पळया न्ही गी गद्देचेर आसले पदवेचेर आसले रिटायर्ड जाल्या उपरांत तांकां कोणी वचून मेळना आज कितले जाण आसात त्या तूं पळया आसऱ्यांनी आसऱ्यांत मात न्ही आमचे आतां हांव तूं जाल्यार आमच्या रिलिजियस प्लेसान जाल्यार व्हड व्हड कारबार आसले इल्ले आतां म्हाताऱ्या प्रायर खंय आसात कोणूच वचनात तांचे सरशीं गेल्यार म्हाका सारकें खावंक दिनात जेवंक दिनात म्हाका पळोवंक येनात म्हजे कडेन उलोवंक येनात म्हणटात खंय आसा तुजें कारबार ताज्या बदला दावी बरी तूं तरणाटो आसतनाच सोमी आसा हे उलोवन आसा सोमी तुजे कडेन उलोवन आसा म्हातारपणां कोणी येयजे म्हण तूं आशेता सांगा कोणी येयजे म्हण आशेता म्हाका आतांत बघता की कोणी म्हाका येवन मेळ्ळात जे म्हजे कडेन उलयचे म्हाका आतांत बघना काय म्हातारपण सोडा तितून पर्यंत भाव म्हणे हें सत म्हाका सुटका दिता ना ना ह्या संवसाराक चिटकोन रावनाकात खंयचें सोराना बदलाक आमी कितलें सोम्याच्या एकवटांत रावता सोम्याक चिटकोन रावता पळया मुखार आयकतल्या तुमी आनी ताका जागो करून दिवच्या पयल्या 3 शिंगांक हुमटून काडली पळया न्ही एका शिंगाक जागो करून दिवच्या उरली पुरा शिंगां हुमटून काडली आज एक शिंग आमच्या इंडियांत पळय उरल्या शिंगांक पुराय हुमटून काडला ते खंयचे शिंग म्हणून गोत्ता तुमकां देखून रानांतल्या घेंडामृगा म्हणटात आयकल्या तुमी घेंडामृगा ताका कितलीं शिंगां आसात खडगामृगा घेंडा न्ही गे खडगामृगा गे रायनोसरस वय मू न्ही गे एकूच आसा वय मू आनी त्या एका शेंगाचें मोल कितलें गोत्ता तुमकां सांगल्यार तुमी वचून सोदून हाडुकात हो आसा जाल्यार मारून हाडया शिंगाक मोल आसा म्हणून पूण त्या शिंगाचें बोळ कितलें गोत्ता तुमकां एका शिंगाचें बोळ देखून आज जायते कडेन संवसारांत डिक्टेटरशीप म्हणटा आमी हर एकल्या कितें जाता ना सगळ्यांनी देखून पुराय नांवां दिलां मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री मुख्यमंत्री म्हळ्यार तो मुख्य प्रधानमंत्री तो प्रधान डिक्टेटर म्हळ्यार प्रेसिडेंट तो पळया न्ही की बिरुदां पळया पूण ह्या हातांक 5 बोटां आसल्यार बरी हे सगळ्यांनी एक हात जाल्यार कशें आसता एका बोटाचें बळ कितें एका बोटाचें बळ कितें ह्या 5 बोटां सांगात आसल्यार बळ कितें सांगा समजता तुमकां आज जेजू आमकां एकवट येता हांवें जायते सांगलां आमी ताच्या कुडीचे सांदे उरलें सगळें आमकां दुस्पाटे येता विंगड करता भाव भयणी देखून आमकां हे धाकले दिल्यात देखून आतां मुखार आमी आयकतले हांव त्या राजा विशयान सगळीच्या राजा विशयान सदांकाळ उरच्या बालच्या राजा विशयान कितें तें राज ऐका आतां ह्या शिंगांक मनशाच्या दोळ्या सारके दोळे आसले आनी बडाय उलोवपी एक तोंड अंकारी मनीस तांकां दोळे तशेंच मात न्ही तोंड तशेंच उलोवचें तशेंच तुमी आयकलां न्ही ताका फोटो काडटना कोणी सांगा आसूनच ना कोणी ना त्या फ्रेमा भितर हांवें मात्र आसाचे तांचे दोळे न्ही असल्यार तांकां भायर पळय मग आनी एका दाळा येतीत जाल्यार तोंड उक्तें जाता हाडच्या हाटो तुमकां काल एक इनडायरेक्टली तुमकां एक दाखलो दिवं शिंग म्हळ्यार अर्थ तो पूण भायल्या गांवाक येताना ताका बरें पाटल्यान गी खंय कोणशाक रावयताना ताका लज बगाना ताका तुमकां समजता कोणा विशयान म्हण असले एक शिंग म्हणून हांव तूं बळा दी हांव तूं सर्वस्व म्हणटल्यांक पूण ते नासतले कोणाचेंच कांयच उरचें ना ह्या संवसारांत देखून कोणाकच भियेनाकात भाव भयणी कोण सोय पदवेदार येवन दी कोण सोय वो येवन दी कोणीय उरनात देवान पुटे हायलेल्यार बरो हांवें एक बरी साक्ष ती
पायलटाची आनी थोड्यांक फॉरवर्डी केल्या. ताणें बायबल उलपण काडलें. 12 वर्सां तो पायलट जावन आसलो अन्य धर्माचो. आनी एका एअरपोर्टांत तो देंवन येताना ताज्या हातूंत प्लेनांत बायबल सोडून गेल्ले. ते बायबल ते पळयलें ताका देखूंक जावना. ताणें बायबल उलपयल्लें मात्र न्ही. ताजे उपरांत तो 12 वर्सां तो इतले सगळ्या इंटरनॅशनल फ्लायटांनी ताणें कितें म्हणटात प्लेनां ताणें उबयल्यांत. ताजें एक अंकर आसलो हांव बेस्ट पायलट म्हणून. आनी बेस्ट प्लेन तो उबो आसतना बऱ्याचेर कितें म्हणटात तें टर्मोइल ना कांय टर्बुलन्स ना कांय ना अशें आसतना एकच फावटी सगळें हालता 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 सगळें 261 पॅसेंजर आसले त्या फ्लायटान. आनी सगळें इंजिनी फेल जालें, सगळें सिस्टम फेल जाली. आनी हें फेल जाताना सगळें फेल जाताना ताजो अहंकार जितलो. तोय वेता ताजे सांगता प्लेनी नास जाता मात न्ही 261 पॅसेंजरी नास जाता म्हणटाना त्या घडये देव ताका काकळूत दाखयता. ताज्या कुशीन जेजू येवन उबो रावता. ताज्या कुशीन जेजू येवन उबो रावता. आनी तो जेजून म्हळें ताका भिये नाका, सगळें कंट्रोलार येतलें, भिये नाका म्हणून. त्या घडये ताका धैर्य मेळटा. मात न्ही जेजूक पळयल्लेंच ताणें, ताज्या दोळ्यांनी पळयल्लेंच ताणें ताका धैर्य मेळटा. मात्र न्ही सगळी सिस्टम परत सारकी जाता. टर्बुलन्स आसलें नॉर्मल जाता मात न्ही. आनी कश्टांचे हाजेर म्हणल्यार ताका खंय हातूंत टावरांत तांकां सिग्नल आयलां जाल्यार तें आसा वातावरण बरें ना तशें ना अशें ना. पूण त्या हातूंत जाल्यार अशें तो प्लेन देंवयता की खंयच्याय एक्सपिरियन्स पायलटाकी देंवंक जायना तसल्या परिस्थितींत तो अशें देंवयता की सक्कड विचित्र विजमीत पावतात. आनी त्या दिसतावन तो ताज्या पयलें ताका ताज्यात धर्मांत एका चेडवा लागीं ताका वळख जाल्ली, काजार जावंक आसलें, तांची मुदी जाल्ली. पूण त्या दीस ताका जेजूची वळख जाल्ल्या घडये येतावन तो पवित्र पुस्तक हातीन धरता. एका पास्टराक मेळटा. ते पास्टराक मेळोन त्या पास्टरा कडेन तो आनीक जेजू विशयान समजून घेता. पवित्र पुस्तक वाचून वाचून आनीक चड आनी चड संपूर्ण तरांचे वळख केल्यानंतर तें बाप्तिस्म घेता. मात्र न्ही त्या वेळार ताजी आवय बापूय ताका सांगतात, भाव भयणी ताका सांगतात, ताजो मोग केल्ले ते चेडूय ताका सांगता. पूण तो मागीर म्हणटा ताचे सांगता को पायलट जावन आसलें तें एक चेडू, सारा म्हणलें चेडू, सोम्याच्या सेवेंत आसलें चेडू. वचून खंय म्हळ्यार तें देवाचें उतर परगट करचें को पायलट चेडू ताजी जिणे सांगातीन जाता. आनी ताजे उपरांत तांकां तेका भुरगीं जल्मातात. आनी सगळो आतां ताकाय पास्टर जावन तो काम करता तसो पायलट. हें काही काणी न्ही, हें घडीत जेजूची वळख जाल्ल्या उपरांत आपल्या आवयकी बापायकी तो मेळोंक वचना, या आपल्या भावांक भयणीकी तो मेळोंक वचना, आपल्या धर्मांत आसलेल्या सैऱ्या दायऱ्यांकी तो मेळोंक वचना. म्हज्या जेजू खातीर हांव सगळें सांगता, सगळां सांगता म्हणून तो जेजू थंय एक जाता. आनी त्या जेजू थंय ताका परत जिवीत अशें मेळटा की ताणें मोग केल्ल्या सली प्रास खरो मोग करची सली ताका मेळटा. आनी ताचें सगळें कुटाम सुबाचाव जाता. असलो मोग आजून पर्यंत कोणी केल्लो ना. जेजू बरी मोग म्हाका कोणी दिल्लो ना. असलो मोग आजून पर्यंत कोणी केल्लो ना. जेजू बरी मोग म्हाका कोणी दिल्लो ना. पातकी म्हणून जेजून म्हाका पयस केल्लो ना. मनशां बरी पातकाक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना. पातकी म्हणून जेजून म्हाका पयस केल्लो ना. मनशां बरी पातकाक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना. मनशां बरी पातकाक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना. म्हजो जेजू म्हजो राय, म्हजो जेजू म्हाका जाय. म्हजो जेजू म्हजो राय, म्हजो जेजू. ही एक साक्ष न्ही, जायत्यो असल्यो साक्षी आसात. ह्या रितीन तुमी जेजू सोदतात जाल्यार तुमी ताका सोदतना तो तुमकां मेळटा. आतां तुमकां मेळ्ळ्या उपरांत चाका सांडून आनी कोणाक सोदून वचनाकात. कितें जावन कसलें जावन हे पुराय संवसारांतलो कोणूच तुज्या खंयच्याच गरजांत पावचे नात. एकलो मात तुका विश्वास, एकलो मात सदांच तुका सांगाती. आनी तो कोण म्हणलें आतां आयकोवी, आतांचो रास कितें म्हणलें आयकोवी. हें मुखार आयका. हांव पळयत आसतना शिंवासनां एका जाग्यार दवरलीं
आणि एक जाणतो संसारांतली ताका परिस्थिती दाखयता देव दानियेलाक आणि सदांकाळ उरचे कितें आसा राज तें दाखयता. सिंहासनां उगडली आणि एक जाणतो आपल्या आसनार बसलो ताची वस्त्रां हिमापरी तो जाणतो कोण तुमकां हांवें सांगला वय मू देव सर जाणार वो जाणतो आनी कोण न्ही सर पोतेदार देव सिंहासनार बसलो ताची वस्त्रां हिमापरी धवी आणि ताचे तकलेचे केस कापसासारखे नितळ तो निष्कळ तो निर्मळ तो भाग्यवंत तो पवित्र तो निष्कळंक तो निर्दोषी तो संपूर्ण तो सर्वस्व तो सदांकाळ तो. ताचे शिवासन एका उज्याच्या एकट्यापरी आणि ताची चक्रां जळट्या उज्यापरी. ताचे मुखार तावन एक उज्याची न्हंय वाळटली आणि हजाराचे हजार ताची सेवा करतले आणि 10,000 पोटी 10,000 ताचे मुखार आसले. न्याय सभेन बसका घेतली आणि पुस्तकां उगडली. हे सकट सरकार जावन आसा आनी जावंक आसा आनी जातलें. हें सकट आमकां रूप पळोवंक आसतलें आमी थंय आसतना. हें सिंहासनार कोण बसून आसा आनी कोण ताची सेवा करतात हाजे उपरांत जायते कडेन आमकां आयकोंक मेळटा. त्यात खंयच्या उगडपणच्या बुकांत वय मू व्हड लोकां जमो स देशा भासाचो लोक जाती कातीचो लोक जनांगाचो लोक वय मू वय की न्ही 26 मालगडे वय मू आनी देवदूत बाकी सकट केरोबी सेराफीम सकट. ताजे उपरांत मुखार आयका तेन्ना ते शिंग उलयतले त्या बडायेच्या उतरांच्या आवाजाक लागून हांव पळयत आसलो आणि हांव पळयत आसतना ते मोनजातीक जीवशी मारली आणि तिची कूड उज्यान घालून कितलोय गरीब आसला हांवें केदाळे असल्या मनशांक चिंतना सांगचें संवसारांत तूं व्हडलें व्हडलें उलयताय म्हूण संवसार सांडयले आपण तुजो जागो खंयचो. ह्या थोड्या वर्सां खातीर तुजो अहंकार तुजी पदवी तुजो अधिकार तूं दाखयताय वो संवसार सांडयले परस ससनाच्या ससना खंय आसाय तूं आसा गी मजा आसतली तुका सजा खंयसर एम कोणात गंधकाच्या वडावळची रेतीर केल्ल्यांक गंगा सगळ्यांक कळीत जाला गंधकाच्या सारवारांत. देखील हांगा क्रिस्त विरोधी कोण आसले संवसारांत ते आतां खंय आसात गंधकाच्या सारवारांत. हाच्या पयलीं सांगूं ना तुमकां माथेवाच्या वांजेलांत वचर 25-40 आनी 1 कितें म्हणटा मॅथ्यू 25:41 वो गंधकाचो सारोवर कोणा खातीर रचलाय का. उपरांत आपल्या दाव्याक आसलेल्यांक तो म्हणटलो वसा म्हज्या दोळ्या मुखले शिराप पडिल्ल्या देवसाराक आनी ताच्या दुतांक तयार केल्ल्या ससनाच्या उज्याक. देखून कोण ह्या संवसारांत आसतना देवसाराची कामां करता तांचो स्थान खंय म्हणून तांकां कळीत जावंक ना पूण तुमकां कळीत जाला. देखून हांवें जायते फावट सांगलां तूं ग्रेस मनीस खंय आसलो पाताळांत वळवळ्यामध्ये आसलो दुबळो लाजार खंय आसलो जावं तो खावंक नासतना जेवंक नासतना न्हेसोंक नासतना मिनगो आसून वळवळलो कळवळलो आनी हांगा आसतना कश्टालो वय मू पूण संवसार सांडयल्या उपरांत अब्रामाच्या गोपां ससनाच्या जिवितां सर्गीच्या राजांत ना थंय बेंबेरांत ना सर्गा राजार कंत दोकोना देवा मुखार लज तुका भोगची ना थंय सर्व होजेर पिडा शिडा येवची ना तुका वयल्या मळबार हे या तुमी विसरून काडल्यानो बघा तुमी संतोस म्हज्या भुरग्यानो तयार केला तुमकां वर्त्या संतोषार अधीन दिला तुमच्या वट सुख शांती संतोष देव तुका दिता मोग मोवाळ मैपाल सदा सर्वदा काकळू ताची शाश्वे सदां काळबाळटा कोरपे जर ताची सदां काळबाळटा हे या तुमी विसरून काडल्यानो बघा तुम्ही संत म्हज्या भुरग्यानो तयार केला तुमकां वर्त्या संतोषार अधीन दिला. ताका कितें केलें भस्म केलें एरमोन जातींची पदवी काडली आनी उरल्यांची पदवी काडली आनी नेमलेलो काळ आनी वेळ पर्यंत तांकां जिवंक दिलें. देखून हें पळयता दुसऱ्यांची पदवी काडटले
नेमलो काळ येता पर्यंत तांची झट्टी जाता पर्यंत तांकां जेवंक दिलें. हांव म्हज्या रातच्या दर्शनांनी पळयत आसतना आतां इतल्यार तर रावना ताचें दर्शन आनी मुखार आनी एक दर्शन तो पळयता. कितें तें? मनशाच्या पुता सारको कोण एकलो मळबाच्या कुपांतल्यान येता तो हांवें देखलो. हो कोण आतां? कुपांतल्यान देंवन येवचो कोण? आमी हाच्या पयलीं आयकलां न्ही रेवलेशन चॅप्टर 1:7 कितें म्हणटा? पळय तो येता कुपां बराबर. तो येता कुपां बराबर. हर एकलो ताका पळयतलो. हर एकलो ताका पळयतलो. ताका कश्टिल्ल्यांचे दोळे ताचेर पडटले. आतां पळया न्ही भाव भयणीनो, तुज्या म्हणजे आमच्या गमनाक केदां येयलाय हें दर्शन कोण पळयता? दानियल वय मू केदाळ पळयता. जेजू संवसाराक येवच्या पयलेंच पळयता वय की न्ही. दानियल केदाळ आसलो. जेजू ह्या संवसाराक आयिल्ल्या उपरांत आसलो की पयलीं आसलो? तरी जेजू ह्या संवसाराक आयिल्ल्या उपरांत मात जेजू की संवसारांत येवच्या पयलीं जेजू आसलो. दर्शनांत तो पळयता. सगळें दर्शन ताका कळटा. बाप आसूं पूत आसलो. हो संवसार असल्या प्रमाणे आमी उत्पत्ती ग्रंथांनी आमी आयकलां न्ही जावं पुरो वडोली बाबान सांगलें न्ही सरस्पर देव कसो कोणा मारिपात उलयलो म्हणून वय की न्ही. आनी हो संवसार कसो आनी कोणा मारिपात रचल्लो. हेब्राव बरयल्ल्या पत्रांत 1:3 कितें म्हणटा? हिब्रू चॅप्टर 1:3. हो पूत आपल्या बापाचेच महिमेचो वो पूत आपल्याच बापाच्या महिमेचो परजळ आणि त्याच्या व्यक्तित्वाचे संपूर्ण सारखे. देखून तो आसलो म्हणच्याक पळया न्ही कोणी तुमच्या मतीन घालता ना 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 तो नातलो ताका मागीर जनीत केल्लो न्हू. तो आसलो वेळा काळा पुर्वी आसलो. बापा सवे आसलो. कितें जावन आसलो? देव जावन देवाचें सारकें स्वरूप व्यक्तित्व घेवनूच तो आसलो. आनी त्या वेळार सगळे रचल्यार हर एका रचनेन ताचे मारिपाचें रचन केलें वय मू. जोन्स वांजेला 1:2 आनी 3 कितें सांगता? रचलेल्या हर एका रचनेन ताचे तावनूच जी जोडलो. आतां रचल्या उपरांत जेजू ह्या संवसाराक येता पर्यंत ह्या संवसारांत पळया न्ही आमी आयकलां न्ही पोरण्या तेस्तामेंतांत देवान कोणाक धाडिल्लो आसा? प्रवाद्यांक धाडिल्लो आसा. पूण देवाची खरी वळख जोडूंक ह्या देवाची पदवी आपणावंक ह्या देवाचे कितें म्हणटात देणी आपणावंक कोणाक धाडिल्लो आसा? पवित्र आत्मा धाडूंक न्हय. आतां सावलाक मागतना पवित्र आत्मा ताका दिल्लो की ना? दाविदाक मागतना दिल्लो की ना? तर ताका कोण काम करनासलो? कोण वावर करनासलो? आतां प्रवाद्या मुखांतरी कोण उलयलो? देव उलयलो. पूण तांकां प्रेरण दिल्लें कोणें? आतां पवित्र पुस्तकांत कितें बरयलें तें पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाद्वारे वय की न्ही. हो संवसार रचतना पुता मुखांतर तो रचला जाल्यार आमी वाचता न्ही जेनेसीस चॅप्टर 1:1 उत्पत्ती ग्रंथा 1:1 आरंभाक देवान आकाश आनी पृथ्वी रचली. पृथ्वी निराकार आनी रीती आसली. आदी सागराचेर अंधकार बरो नासलो. दैवीक वारें पळया न्ही पवित्र आत्मा आसलो. दैवीक वारें उदकाचेर मारतलें. पवित्र आत्मय आसलो. जेजूय आसलो. बापूय आसलो. देखून तो आपल्या सारक्या आनी सुरपाच्या मनशाक रचूं या म्हणलें. म्हज्या न्ही आमच्या सबार जाणांक देवाचें उतर आयकल्ल्या उपरांत कित्याक दुबाव म्हणून थोडे खंय जावं पुरो मनशाच्या अस्कतकाय वरवीं कितें एक कडेन दोन कडेन तें विवार शिकतना सारके शब्द वापरूंक ना. हांवें सांगलें न्ही कोंकणींत अंतराळ आनी भुमी आनी सरतली वय मू. इंग्लिशान कितें बरयलां? हेवन एंड अर्थ विल पास अवे. पूण हेवन विल पास अवे गी सारकें नासतलो गी. देखून आमी कितें म्हणटात कंप्लीट ट्रूथ म्हणटा आमी सगळें संपूर्ण सत आमी जाणा जायचे भाव भयण. देखून हांगा कितें जाता? मनशा पुता सारको एकलो कोण एकलो मळबाच्या कुपांतल्यान येता तो हांवें मनशा पुता सारको एकलो म्हणटाना कितें समजलें तुमकां? जेजू सोडा मनशा पुता सारको म्हणटाना ताका वारें दिसलें गी. पयलें मनशात्यो दिसलें तांचे हिंगी. पूण हांगा मनशा पुताक देखलो म्हणटाना ताका काय वारें दिसलें गी. उजवाड दिसलो गी. वात दिसली गी. या दाखवल दिसली गी. गुडो दिसलो गी. फातोर दिसलो गी. मनशाचें रूप दिसलें ताका. देखून मनशा पुता म्हणून मनशा पुता सारको म्हणून देखून तूं मागीर तुका आनी म्हाका समजचे तो कसो तो देवाचो पूत जेजू मनशा रूप घेवन येता. दर्शनांतच ताणें पयलेंच पळयलां कोणें दानियेलान मनशा पुता सारको. असो मनशा सोबत म्हणटा मनशाचें रूप आसलो. आनी ताका कितें केलो? तो जाणट्याशी आयलो आनी ताका ताचेशी व्हेलो. ताका दिली पदवी महिमा आनी रायपण
सगळ्या भासांचो लोक आनी राष्ट्रां ताची सेवा करतली. आता जेजू की रुपांतर जाल्ल्या वेळार पेद्रून जुआवन आनी जाकोबान ताका कसो पळयलो, रुपांतर चल पळयलो वय मू कसो पळयलो, मनशा रुपार पळयलो की ना. ऐका ताजे सारकें कशें आसलें म्हणून मार्कस वांजेला वचून 9:7 ऐका. ताजे पयलें 5 जावन ऐका. तवळ पेद्रू जेजू लागीं म्हणालो, मेस्त्री. ताजे पयलें ते निंगे 3 जावन वाच खंयत वळे ताजे आंग वस्तूर जळजळीत, ताचे आंग वस्तूर इतलें जळजळीत धवे जालें की संवसारांतल्या खंयच्याय दोणकाराक तशें करूंक असाध्य कित्याक तितलें धवें तें. ताजे आंग वस्तूर म्हणा ते, ताजे वस्तूर मात्र न्ही, आंग वस्तूर आंगार घाल्लें वस्तूर वय मग. ताजे पयलेंची वळ तो तांचे मुखार तो रुपांतर जालो. 6 दिसा उपरांत जेजू पेद्रूक, जाकोबाक आनी जुआंक आपणा सांगाता घेवन एक उबार दोंगरार होरे विंगड स्वातेक आपोवन गेलो. थंय तांचे मुखार तो रुपांतर जालो. ताचे आंग वस्तू ताजे आंग वस्तू ताज्या आंगार आसलें वस्तूर वय की न्ही. आतां जेजू जिवन जाल्ल्या उपरांत कसो दिश्टी पडलो, खंयच्या रुपार, मनशा रुपार वय मग, मनशा पुता रुपार. तोमासाक ताणें म्हणूंक ना, तोमास हांगा ये, हाड तुजो हात घाल म्हज्या कडवळांत, हात तुजें बोट घाल म्हज्या गायांत म्हणून न्हय. तरी दर्शनांत तो मनशा पुताक पळयता दानियल. जिवन जाल्ल्या उपरांत ती मनशा पुताक म्हणजे मनशा पुता रुपार तो पळयता. तरी आमकां जेजूचें रूप अशें पळोवंक आमकां कितें अडकळ, आमी साचें तितलेंच. जेजू म्हळ्यार काली वारें गे, जेजू म्हळ्यार कितें काली आमकां दोळ्यां पडसो उजवाड गे. दर्शनांतच ताणें मनशा पुता रुपार पळयला, ताका सिंहासनाचेर बसलो पळयला. आनी परत देवाचे वता एक न्ही, हांव कांडी जाल्यार म्हाका वेळ पावचो ना तितले कडेन बापाच्या उजव्याक तो बसला, बापाच्या उजव्याक तो उबो आसा वय मू. हे परत शब्द तुमच्या कानांत पडटना आमच्या थंय भाव पळयनो जेजूचें रूप, कले रूप, पातकी मनशाचें रूप न्ही. आतां आमी आयकलें तो रुपांतर जाल्ल्या जेजूचें रूप, महिमेवन जाल्ल्या जेजूचें रूप, जिवन जाल्ल्या जेजूचें रूप, जैतवन जाल्ल्या जेजूचें रूप. मात्र न्ही ताका अति उंच उबारला वय मू. फिलिपिकारां बरोवन कितें आमी वाचता 2:9-11 देखून देवान ताका अति उंच उबारला आनी सर्व नांवां प्रास वर्ते नांव ताका दिलें. काले नांव बरोवन घाला गे ते नांव दिलां. अशें ताणें खुशी वेली बागवाजय म्हूण ह्या नांवाक हर एक दिंबी बागवाजय सरगारी बागवाजय म्हळ्यार सरगारी दिंबेर पडोवंक आसा भाव भयणीनो. ती आमची कितें म्हणटात अविनाशी कूड, विनाशी न्ही, विनाशी कुडांक माती जावन वता. अविनाशी कूड प्राकृतीक कूड कितें जाता माती जावन वता, पूण आत्मीक कूड सदां काळ आसा. थंय मी दिंबेर पडोवंक आसा. सरगार आसल्यानी दिंबेर पडोवंक आसात. सरगार आसले आमी जायते फुडें करना सर पडले म्हणटा वय मू. आतां सर पडले म्हणटा कितें आसाचें, आत्मी कूड आसाची की नाका. कूड नासतना सर पडोवंक जाता, दिंबेर पडोवंक जाता, हात उबारूंक जाता. काजरा ताळे घेवन म्हणून बरयलां तें वय की न्ही. काजरा ताळे घेवन धवे नासले पळय कितें घेवन, म्हजी कोंकणी भास तुमकां समजता की ना हांव म्हणना, पूण म्हाका हे कोंकणी भाशेन सगळें म्हाका समजता. हांवें सांगचें तें ह्या कोंकणी भाशेन म्हाका हर एक समजता. काजरा ताळे तांणी हातान धरीचे जाल्यार हात आसाचे कोणाक, आत्मा हात आसाचे गे. ओके मात न्ही ते गायतेले पवीत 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 म्हूण गायतेले. गायचे तर तांकां ताळे ते गुंड्यान चिंता म्हणचे हांवें तितलेंच तुमकां. कोणाचें आयकून तुमी अशें मनशाची कालें भायली प्राकृतीक कूड पळयनाकात. देवानी प्राकृतीक वडोल भावान सांगलें ताची वीज मी तो सर आमकां चिंतूंक जाता, आटापूंक जाता सांगाय. मागीर मेवून जाल्यार ताका दर्शनांत पळयल्लें ताका तशें आसूंक साध्य जाल्यार तुका आनी म्हाका सर्गीच्या राजांत नितळ निस्कळ निर्मळ ताच्या रक्तावरी 2 पवित जाले आत्मे जावन धवे नासले जावन आसूंक साध्य सांगिना. देखून भाव भयणीनो देखून तो एक अनुभव आमी हांगा संवसारांत आसतना जर देखून हांवें सांगलें जेजू तुजें तें आसा जाल्यार सरकारांत तो आयला तुजें तें आसा, तूं जेजू सवय सरकार आसाय या तूं जेजू सवय आसाय जाल्यार सॉरी जेजू तुजे सवय आसा जाल्यार जेजूक तुवें सर्गांत संवसाराक हाडलाय. तूं जेजू सवय आसा जाल्यार तुका जेजू संवसारांत खंय व्हेला, सर्गाक ताजे सवय दवरला.
तुका पळ्या सारकें समजून घेया. ताका दिली पदवी, ताका दिली महिमा, ताका दिले रायपण. ताची पदवी ससनाची पदवी, ससनाची पदवी केदीस सोमची ना. ताचे रास ससनाचे रास. आनी ताका परतून संवसारांत येवन कश्ट बगूंक ना, कुर्सार मरोंक ना, रगत व्हरूंक ना. महिमेवंत जाला, जैत्यवंत जाला, भाग्यवंत जाला, पवित्र जाला. ताचे रास ताणें स्थापन केला आनी तो सरकार आसा. पूण आतां सर्गाचे ते राज आमी संवसारांत आसतना जोडीत जाल्यार सर्गीचे राज म्हळ्यार कितें? रोमन्स 14:17 कितें म्हणटा? आतां संवसारांत सर्गीचे राज संवसारांत आसतना तुका कोण जोड दिता? ऐका कित्याक? रोमन्स 14:17 देवाचे राज, देवाचे राज, खावच्यात आनी पियोवच्यात आनी शेन्ना, बगार, नीत, समाधान समाधान पवित्र आत्मो दिता. तो संतोष भोगच्यान त्या हांगा ते तुजें सर्गीचे राज भोगूंक तुका दिता तो पवित्र आत्मो. तो पवित्र आत्मो तुजें तें आसा जाल्यार संवसारांत आसतनाच कितें जाता? सर्गीचे राज तूं जोडून आसा. खंयच्या रुपार? संतोषा रुपार, शांती समाधान रुपार, नीती रुपार, मोगा रुपार, उजवाडा रुपार, सत्य रुपार, पवित्रपणा रुपार, भाग्यवंतपणा रुपार. आनी सबार जाणांक कळीत ना. आतां पवित्र आत्म्यात जिवचे पवित्र आत्म्यात तुजें जिवीत म्हळ्यार हें भाव भयणीनो. पवित्र आत्म्यान बरयल्ले आपोस्तल, पवित्र आत्म्यान बरयल्ले धर्मदूत संवसाराक आशिल्ले. सांगा, आशिल्ले. ते पवित्र आत्म्या इतलें बरयल्लें की वडोली भावान सांगलें न्ही हांगा देवाच्या उतार दितना हांगा स्तुती गायन करतना, सोम्या साहेब तुमी संतोष पावा सदांच. तो पवित्र आत्मा आसता पर्यंत संतोष संतोष, शांती तर शांती, समाधान तर समाधान. ते मजवाना काही लिपाना या काही म्हणटात ते माह्याक जायना. बाप सरकार आसा, पूत सरकार आसा, पण पवित्र आत्मा तुका देण्या रुपार दिल्यार पवित्र आत्म्या सर्ग तुका संवसारांत हाडून दिला. देखून तुजेसून आमकां मागोवंक शिकयलां, सर्गी तुजें राज येवं. केदाळ येता? केदाळ येता? तुझे ते मुझे ते आमचे ते पवित्र आत्म्यान बिडार करतना सर्गींचे राज आमचे ते येता. पवित्र आत्मा ते वैगिनिंगी. पवित्र आत्मा कितें तुका पवित्र करता की अशुद्ध करता? तूं अशुद्ध जाल्यार तो तुजे थंय रावता, खंडीत रावना. तूं पवित्र जाल्यार मात पवित्र आत्मा तुजे थंय वयमू. तूं पवित्र जाल्यार पवित्र आत्मा तुजे थंय येवन रावला म्हणटाना पवित्र आत्मा ते कितें सकट आसा ते सगळे राज तुजे भितर. शांती मनांत, संतोष तुज्या काळजांत, मोग तुज्या काळजांत, होय सुटसुडाय उर्बा उमेद तुज्या कुडींत आनी बोळ मात्र धैर्य सगळें सकत तुजें तें तुजें सवय. हें सबार जाणांक कळीत ना. देखून कित्याक म्हळ्यार आमी आनी संवसाराक लाभून चिटकोन संवसाराचे गुलाम जावन जिवन आसा. देखून त्या राजाचे वडोल सांगलें आमी जाल्यार सर्गीच्या राजाचे. परतेन वाचती वळ फिलिपियन्स चॅप्टर 3:20. फिलिप घरां बरयल्या पत्रां 3:20. आमी जाल्यार सर्गीचे नागरीक. सर्गीचे नागरीक. देखून कितें संवसाराचे खंयच्याकच चिटका नाकात. जावं जाग्याक, घराक, खाणाक, जेवणाक, न्हेसणाक, खंयच्याय हुद्द्याक, पदवेक ना नाका. कोणाक जाय ते घेवन बसोवन दीत. तुका आनी म्हाका कितें जाय? म्हाका जाय, तुका जाय, सर्वांक तो जाय. म्हाका जाय, तुका जाय, सर्वांक. कोण तो? तितलोच पुरो. देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकुया लुकास शुभ वर्तमान आनी अवस्वर 21 आनी ओळ 29-33 पर्यंत. आतां ये वसाजे सर्पान खात सोडल्या बरी आमी सोडीचे. देवडान खात सोडिल्ल्या बरी ह्या संवसारांत हांव आमी मेकळें जायचें. संवसारांत हांव पळय कितें येवन आमच्या पुराय चिटकालां सुकलां सगळें. त्या खातीन कांय बोळे आसा सांगा? देवडाची खात सुकल्या तर त्या खातीर कांय बोळ आसा, जीव आसा, ताका कितें परजळ आसा ना न्ही? त्यात सरपाक त्यात देवडा केदाळ परजळ येता ती खात ताणें सांडिल्ल्या उपरांत सोडिल्ल्या उपरांत त्याच भाशेन ऐका. आतां अंजुराच्या रुखांत पाठ. आतां जेजून अंजुराच्या रुखाक चडला. हांव तुमकां त्या सरपाक ह्या देवडाच्या खातीक तुमच्या मुखार दवरलें. ओ पाठ कित्याक? कसलो पाठ आतां? उपरांत जेजून तांकां ही ओपार सांगली. अंजुराचो रूख वाहेर कोण सोय रूख पळया. आतां पळय अंजुराचो रूख म्हणून न्ही, कशें आपलें सुकल्लें सांडटा, सुकल्ले पांटे सांडटा, सुकल्ल्यो कोलयो सांडटा. मात्र न्ही त्यो तूं दोन घेताय सांगा. त्यो सांडिल्ल्या वेळार तिजे थंय कितें येतात? नवे फांटे येतात. नव्या फांट्यांक कितें येतात? नवीं पानां वयम
वय की न्ही नुयी पानां येताना पोरण्या पानांक काही रूस आसा गे या पोरण्या पानांक काही सोब आसा गे हें देखून साबार फाटी मी आयकलां न्ही गे सुकी कोली पडतना न्ही पीक आं तेंच म्हणून येतालो तुमी घाल्याक म्हाका गेले सुकी कोली पडतना तरणी कोली हांसताली खंय वय मू आतां समजायचें तुमकां आतां तुमकां सांगलें ही तरणी कोली सुकोवंक आसा आनी पडोवंक आसा देखून जितले गी पडटा तितले गी नवी आहा आहा जितले वेगी आमी ह्या संवसाराक संबंद जाल्लें सोडटा सांडटा तितले वेगी आमकां ताणें बसयल्लें नवें आमी जोडटा एक काल्पनीक चिंता आपणी वय की न्ही तुमी तुमकां पळया व्हरून पळया ह्या कितें म्हणटा तुमचीच परिक्षा करून पळया आज हांवें संवसाराक हांवें पयस केला देखून संवसाराचें कितें आसा तें सकट सांडलां देखून सर्गींचें कितें आसा तो म्हाका दिवनूच आसा दिवनूच आसा दिवनूच आसा हें काल सांगचें न्ही तुमकां देखून ना कितें कशें ना कितें कशें खंयच्याय की ह्या संवसाराक कुस्कुटी हांव लाभदोन रावना कित्याक थंय तर मेळची शांती थंय तर मेळचो संतोश थंय तर मेळचें न्ही देखून मेळचो ना खंयसरी मेळचो ना जेजून दिवचो संतोश तो कोणी दिवचो ना मेळचो ना खंयसरी मेळचो ना जेजून दिवचो संतोष तो कोणी दिवचो ना म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो राजा म्हजो धनी म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो राजा म्हजो देखून सारकें समजून घ्या देवाचें उतार वाचताना ऐका अंजुराचो रूख वाहेर कोण सोयरूख पळया तांकां आंकड्यो फुटोवन पानां उसोंक जाताना गीम लागीं पावलो म्हूण तुमी समजतात तेच परी ह्यो सर्व संगती घडलेल्यो तुमी पळयतच देवाचें राज्य लागीं पावलां म्हूण समजा देखून हें सकट घडटाना आमच्या भोंवतणी अवघडा विज्ञान परत सांगतना आमी तें पळोवन भियोवचें न्ही तें आमकां कित्याक तयार करता देवाच्या राजाक तयार करता बऱ्या मरणाक तयार करता बऱ्या जिविताक तयार करता आमच्या ती देवबिरांत हाडयता आमच्या थंय मोग वाडयता आमच्या एकामेकाचो सोडदोड वाडयता वय आतां इतलें गणितां घडटाना मनीस कालें हो तें ताका जाला म्हणटकीच भिरांत उब जाता की ना हो ताका आज फाल्यां म्हाका वय आज तुका फाल्यां वय की न्ही चिंता येता की ना हळू कालमचो बरो आसलो आज गेलो तरी फाल्यां म्हाका येवंक साद आसा की ना तरी हांवें तयार आसाचें की नाका हांवें म्हाका सारकें करून घेवचें की नाका वेळ लागीं पावला म्हूण समजून घेया खरेंच हांव तुमकां सांगता ह्यो सर्व संगती घडल्या शिवाय ही संतत बिलकुल अंतरची ना देखून हें पुरें घडतलेंच घडोवंक आसा तुमी जाणात की बाबा न्हू थोड्या सुडानान धरलें ते नायजेरियान धरलें कितल्या जाणांक क्रिस्तांवांक हजारांनी हजार क्रिस्तांवांक मान उडयला आनी ते चिंता तांचेर राजतापान करता तें राजगी जावं परत तांकां मान उडयलां पूण ते मान उडयले जेजूचे भक्त जावन दे बाबा ते खंय आसात आज तांकां आसली शांती हांकां मान उडयल्यांक आसा जावं परत त्या घडये तांकां मान उडयलां वय पूण तो बेगीच ते ताच्या राजांत वचून पावल्यात जेजूक तांणी स्विकार केला देखून कितें जेजून म्हळें त्या स्वराक आजच तूं म्हजें सवय म्हज्या मतीन तें येता तो इतल्या जाण ना ते ताच्या ससनाच्या राजांत सदां काळ उरच्या राजांत त्या ससनाच्या रायाक मेळोवंक गेल्यांत देखून दूख पावो नाका त्या विशयांत आनी कोणाय बरी ताजें राज नाश करून जावचें ना वडो आयकलें म्हणून ताजें राज ताजी पदवी ससनाची सदां काळ बाळची उरची कोणाय वरवीं नाश करूंक जायना कित्याक ताजें राज्य संवसाराचें न्हय संवसाराचें सर राज्य सकट कितें जातली नाश जातली पूण ताज्या राजवटकेक अंत आसचो ना देखून आमी ताज्या राजाचे वारसदार हें सत मानून घेया देखून तूं जेजू सांग पावलो म्हळ्यार हांव मेल्यार जेजूसो रोमन्स 14:8 कितें म्हणटा रोमन्स 14:8 हांव जियेल्यार सोम्या खातीर मेल्यार सोम्या खातीर हांव जियेता या मरता सोम्या सोच म्हणटा आयका आमी जियेता जाल्यार सोम्या खातीर आमी मरता जाल्यार तें सोम्या खातीर तशें आसता जियेल्यार मेल्यार आमी सोम्याचींच केदिंगस फाल्यां कितें घडटलें तशें घडलें अशें घडलें खंयच्याकच भियेनाकात
हांव आतां हें सोम्या सवें मोर्चा घडये सोम्या सवें मेल्या नंतर हांव म्हज्या सोम्या सवें हें सत आमी मानून घेवया ताज्या राजांत आमी साजे सवें सदांच आसतले हांव देखून ह्या संवसाराक आमी आशेवचें ह्या चिटकोवचें आशेवचें नाका हांव हो संवसार कुश्ट म्हणल्यार आमी जाणाव नश्टी म्हणल्यार आमी जाणाव क्षणीक आनी तात्कालीक म्हणल्यार आमी जाणाव हो संवसारान ताज्यो वंदोनी अंतरतल्यो पूण कोण देवाची खुशी करता म्हळ्यार जेजूक आपलो सोमी सोडवंदा म्हूण स्विकार करून ताज्या एकवटांत रावन जियेता तो ससनाक जियेतलो हेंच भाग ताज्या एकवटांत रावन जियोवचें ते भाग तुका म्हाका देवाच्या उतर स्विकार केल्ले हर एकल्याक देव फाव करून दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. तुका सर्गेच्या बापा सर्व जीवन मुझे स्वीकार तो कर मोगाते करते हैं अर्पण मुझे अर्पिता तो का सर्गेच्या बापा सर्व जीवन मुझे स्वीकार तो कर मोगाते करते हैं अर्पण मुझे स्वीकार तो कर मोगाते करते हैं अर्पण मुझे. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापा मानता तसलें जावं म्हूण तुमी मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या निखेपच्या बेच्या आदामाक सर्विस्पोर मानून घे. सर्गींच्या मोगाळा बापा तुज्या पुता जेजू तुवें आमकां सर्गींचें राज जोड दिलाय देखून सदांच ताजे एकवटांत जीव उजवाडांत चलोवंक आनी तुजी खुशी पाळोवंक आनी त्या वरवीं तुवें बसयल्लें तें जिवीत आपणावंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरण सनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो हो खायदो नित्यसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दावरीन तुवें सगळें रचलाय पत्कांतले आमकां सोडोवच्याक आम सोतारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यार आमकां आमच्या उदारण ताणें कोट घेतल्यान तो मावने जालो आमच्या खातीर सर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मोरणाचें जैत व्हरून पुनः जिवन पण उगडा पेंक केलें अशें ताणें तुजी खुशी पाडली आनी पवित्र परज तुका झडून घेतली देखून देव तूं तांचे समज भक्तां सांगाती तुज्या महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र दरबाराचो सर्वेस्पो सरकारी संसार बदला तुझ्या वैभवा पूर्ण सर्गे तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय पूर्ण सर्गे तुका जय जय पूर्ण सर्गे तुका जय जय. बापा करस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दी आमकां आमच्या समेन क्रिस्ताची खूड आनी रगत आपल्याच कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदीन ताणें उंडो घेतलो तुका देन वाचून तो मोडलो तो आपल्याची सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात म्हजी कूड तुमचे पसत ती समर्पणची. तेच परी जवान जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणून तुमी समज घेयात आनी आतलें पियेत म्हणजे रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पदकाचें पुस्तकांनी मेळच्या तुमचे पसोतान समेज मनशां पसत तें वारवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावडता सुगोट परगट जेजू जीवन
बापा आजूच्या मरणासन त्याच्या पुन्हा जिवंतपणासून मी भक्तीपणे उडास करता हूँ जीवित सोंडे सडवणची कास तुका मी समर्पिता तुझे मुखार येऊन तुझी सेवा करून ते आमकां फाव केले देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडां रगत सेवतेले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्पर के प्रितमेचे विस्तारले तुझे पवित्र बेस म्हणजे देव परजेस तुझ्या बद्दल जेजू क्रिस्ताचो आमी सोडवून दामवळ केल्या बावट आमचे बावट गटकर तिरकर त्याच एकवटांत आमी जे शंकर त्याच उजवाडांत आमी सला शंकर त्याच दैविक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर पुनर्जीवनपणाचो भरोसो दवरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर तांकां तुजे इश्टा खातीर मेल्या समेस्तांक तुजें ते परस जळीत मुखामळ पळोवंक तो फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता हांव कामरे देवाची मे सांगाती बगेन धर्मदुतान सर कळ्ळें तुका मानवलें आतां सगळ्यां भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकांय वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदाळ बाप सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडूंदरच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनांत आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बाप्पा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुटलेल्या बक्षिता तशेंच तूं आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तूं दाळ्ळेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां निभा सरस्परा सर वायटांतलें विघ्नांतलें अनवरांतलें अवघडांतलें सैतांच्या पासांतलें दुस्मांच्या हातांतलें ना तर मरणांतलें सर तेच्या कोट्यापणांतली वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेसकाच्या आशांतले मारेकार कसे पिडेस्टेडियंतले सर ताच्या काळोखाच्या सक्त्यांतले तशें सर तिच्या आपायांतले सदांच तूं आमकां निवार दया करून जिवितांत सबसकाय दादोसकाय संपूर्णकाय सोसणीकाय कुशालकाय तशेंच लान्विकाय तूं आमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचें आनी बरोबर शानत रेखतल्यांक आमकां तुज्या उदारका कुर्तेन सर पातकांतले तूं सुटय सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय तुमी आज क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे खुशे परमाणे तिका आनी आमकां शांती देन एक कोटान सांबाळ तुजे थंय राज वर्सले त्या ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाची शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाची शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाची शेळये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती सुमी आज जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेवक वता ती आमच्या जत्यानी कास्ताडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींग भलायकीन वखद तें जावं पळय जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे आनी आमा सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागे सुमी आज म्हाका पावना क्रिस्ताची कूड आणि रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळूं तुझ्या मोगांत जियेता सुम्या तुजो मोग करता तुझ्या मोगांत जियेता करते पोणी भक्ती पोणी तुझ्या सेवेत हांव रावता करते पोणी भक्ती पोणी तुझ्या सेवेत हांव रावता आसरो मोसो आदर मोसो तुमचो मोसो भरवसो आसरो मोसो आदर मोसो तुमचो मोसो भरवसो विश्वास दवरून धैर्य घेवन मागता तुजो सर्वस्व विश्वास दवरून धैर्य घेवन मागता तुजो सर्वस्व सुम्या तुका आशिता तुज्या दयेक हांव लालयता सुम्या तुका आशिता तुझ्या दयेक हांव लालयता कुर्बा तुजी कुर्बा म्हजी तुज्या वाटेन हांव सरता कुर्बा तुजी कुर्बा म्हजी तुज्या वाटेन हांव सरता आसरो म्हजो आदार म्हजो तुमचो म्हजो भरवसो आसरो म्हजो आदार म्हजो तुमचो म्हजो भरवसो विश्वास दवरून
तुझो सर्वचो विश्वस्तोरून धैर्य घेऊन म्हाका तुझो सर्वचो विश्वस्तोरून धैर्य घेऊन म्हाका तुझो सर्वचो. प्रार्थुया. बापा वर्तो संतोष आज आमकां ह्या संवसारांत आमी आसात तरी आमचे ससण्याचें जिवीत हांगासर न्ही. तुज्या सर्गीच्या राजांत तुज्या महिमेंत आमी भागीदार जावंक तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांत तुवें आमकां वाट दाखयल्या आसता. सदांच तुज्या उतरांत आमी जियोंक आनी सदांच तुका विश्वास रावोंक आनी कितें तुका मानता तें जिवीत जियोंक तूं आमकां करपाक दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्पद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवकाच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयणाचेर त्या जेवणा खातीर उदारपण दाखयल्या दानीचेर हांगा सेवा दितल्या सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयणाचेर हांगा येवन जेजूक वळखल्या क्रिस्ताची म्हणल्यार हर एकल्याचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो. वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधान तुमकां धाडटा. देवाचे